Papa Pena de Missa, a minha comprar a gente só um passo de matão. Amchim Gassi, que essa mãe, por um pouquinho de missa, te vou ligar a mim sobre o meu. Papa Chi, a deputa Chi, a deputa Chi, a deputa Chi, a Nabi. Amchim Assumia, Jesus Cristo, a Chi, por favor, de Batsamu. A deputa Chi, a minha saída, por um Chi, só de Assu. Papa Pena de Pobita, a missa, te vou ligar a mim, a vou ter por imanto de mundo. Deva mungkara mitsukleya patok kami kela awal kemudian. Deva cek aku di kulo maru monina. Aung patna sorga kita deva. Kami kebuka patna kami. Osa mudian cara kesana. Mungan cukupnya tonan cara. Baik kami yang berhasil. Kami saya ini patna kami. Somya Kapurpur, Krista Kapurpur, Somya Kapurpur, Prapriya. Ya beda dengan saya ini di malam ini, kami nanti kayu dan bapak tanah kamu. Soalnya berbedar dewa usia bapak, tujuh guni kodwi bau kurun patya cik doya kurun. Ani kakak maksudnya dimun pun tak kuih dahi. Amat patya sudah tambalai bapak. अंतुजा मस्सावने सोकले कार्यसार उत्तरे को सूर्गीचे सुख आमी जोड़ीशे को हमचे सुमिया तुझे बोला जीसु क्रिस्ता भर्ती का भर्ती तुझे सभी पवित्र आत्मे चे कौन नाम चिए कर राजपूत सोलही ताई सास नाम चे आ सास ना नेहमिया सच्चा पुस्तक अवले वाचो सोगली पोटा एकुस मुनीस जाले पुरी उत्काचा दारवट्या फुल्डान असलल्या चोकार एकटाय जाले सर्वेश्वरान इज्रायला फरमायलले मोजेसाचे समूर्तीचे पुस्तक तेणे एस्रास दोम शास्त्री हाडून लायले ताणे ते सोबे मुखार आले सोबेन दादले बायलो आनी गिन्यानाक पावलोली भुरगीं आसली हो सातव्या म्हयन्याचो पयलो दीस आसलो आनी उदकाच्या दारवट्या फुडल्यान असलोल्या चौकार दादल्या बायलां आनी गिन्यानाक पावलेल्या भुरग्यां खुजीर भोव सकाळी ते दोनपार कोर्यान पुस्तक वाले ताणे वाचले सगलो लोक सुमृतीच्या पुस्तकाक चितान काम दितालो मुद्दम उपानल्या लाकडी उपेस आसणारा एज्रस उबो रावलो एज्रस सगल्या लोकां म्हूण उंच आशिल्ल्या सगल्यांक दिसता तशें ताणें पुस्तक उकोडलें ताणें पुस्तक उकोडटच सगलो लोक उबो रावलो तेन्ना एज्रसान सर्वेश्वराक वट्ट्या देवाक निन्वासलो आनी सगले कोचेन आपले हात उखलून आमेन आमेन अशें म्हणलें उपरांत सगली बापोली आनी सांगास्ती करून तांणी सर्वेश्वराक नमस्कार केलो आनी एज्रसान देवाच्या पुस्तकावले वाचले आनी ताचो वोट असो दिल्लो की सगलो लोक वाचलो ते सजमलो तेन्ना बोश्रेश नेहमियास आनी यादनी आनी दोन शास्त्री एज्रास आनी लोकांक शिकोवन दिताले ते लेवी हाणें आपके पोचेक सांगलें हो दीस सर्वेश्वराक तुमच्या देवाक कोबीत करूंक भेटयलो दीस तुकेच जावं नाका रडूं नाका कारण समृद्धीचीं उतरां आयकतना तांच्या दोळ्यांनी दुखां आयलीं उपरांत ताणें सांगलें
दवरलो दीस तुम्ही दुखेत जाऊ नका कित्याक सर्वेश्वराचो संतोष तुमचे बळ आणि लेवितांनी सगळ्या लोकांक तोंडायलो म्हणून शांत रावण हो दीस कोवीड दुखेत जाऊ नका आणि सगळो लोक जेवूंक पियोंक आणि दुसऱ्यांकूय आपलो वाटो दिवंक गेलो आणि आपूण खुशाली करूंक लागलो कित्याक आपणाक करगट केलें ताचो ओड तांकां मेल्लो देवाचे उतोरे आमचो जबाब जावं दी सर्वेस्पराच्यो आज्ञे नितीच्यो कालचाचो संतोश सगळीं म्हणया सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोश सर्वेस्पराची समूट सोव करी जिवाची गोठाय सर्वेस्पराचे नेम सदांच करे नेणट्याची जाणवाय जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोश सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोश सर्वेस्पराचे हुकूम स्पोश्ट उजळ दोळ्यांचो उजवाड जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोश सर्वेस्पराची भक्ती भोव कोबी सदांच तपपाची सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे सभा सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोश भांगरा परस निर्भेल भांगरा गुण कालाक तांची आस वडवा परस कोलेटलान वडवा म्हूण अदीक तो घडवे सभा सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोश सगळी विरावत सर्वेस्पराक जोय जोय जिवीत बोदलात आनी शुभ वर्तमान मानूंक घेयात सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं लोका परमोडे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सोमियान आनी ब्यास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगा दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुमणे मोडणे वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण लाणग्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण सोत्राय धरात बोक्षे वो बुती वो बाणो करूं नाका आनी वाटेर कोणाकूच उडकी नाका खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरश्यात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती फावो आसलेलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो घरां घरी भोवं नाका आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सोरश्यात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात तुवें आसतीत त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात पूण खंयच्याय नोगरांत भितर सोरश्यात आनी ती तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार रस्त्यांचेर वचून म्हणात आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोगराची धूल पर्यंत आमी तुमची तुमकां जाणून पळयता तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणूंक जाय तो दीस पावतोच तसल्या नोगरा परस सदमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगता येशू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ बाबा पंडानो आयच्या पयल्या वाचपांत एज्रा ओर्जेक देवाची समूर्त शिकयता देवाचे नेम कायदे वाचता आनी हे नेम कायदे आयकल्या उपरांत ओर्जा म्हणटा आमेन मोगाळ बाबा पंडानो आपलो होयकार देवाची आज्ञा जें कितें तांणी आयकलां ताका दिता आमी मानून घेता
आमी स्वीकार करता आमी सोप मानता आमी आपणायता देवाची आज्ञा आमेन। मुखार बाबा पडना न्हू देवाची आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश देवाची समूर्त नितीची समूर्त देवाची समूर्त काळजाचो संतोश विशालकाय हाडटा। मुखार बाबा पडना न्हू एझरान परगोटली देवाची आज्ञा पोरचेर मानून घेतली। आयच्या उदगारांत आमकां सांजची सुमंटाची बी बोलतात शुभ वर्तमान मानून घेया। आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता की जेसू ब्यास्तोर जाणांक नोगरा नोगरांनी पाठयता आनी मोगार बाबा पडना न्हू ताचें उतोर परगटून पिडारोग बरो करून ह्या ब्यास्तोर जाणांक दिसून काडून जेसू पाठयता। शुभ तें परगटून बरें तें परगटून आनी लोकां मदीं पेकुणी हाडून तांकां धाडटा। आनी तांकां धाडटना तांणी कशें वेचें कितें व्हरचें आनी कशे भाशेन तांणी ही जेजूची आज्ञा नोगरा नोगरांनी वचून चालीक घालचे हें सगलें बारीकसाणेन जेजू तांकां सांगता की तुमी कशे वचूंक जाय कितें उलोवंक जाय तें तांकां उक्तेपणी सांगून दिता। लाणग्या मदें मेंढरे कशे तुमकां धाडटा उगडासता म्हणून गे तुमी ही म्हजी खबर परगडटना शुभ वर्तमान परगडटना जायते जाण तुमचेर आड सोसले रे गोंयचो एनकावंटर ऑपोजिशन किंवां गोंयचो एनकावंटर ऑपरेशन पोस्ट क्रॉस तुमाळो लाणग्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हणून आसता। म्हाका बाबा कडल्यान जेसू आमकां दोर एकल्याक हें विसांव दिल्लें आसा शुभ तें परगडपाचें बरें तें उलोवपाचें बरें ताचो प्रचार करपाचो जेसून आमकां हें विसांव दिलें तें आमी ओळखून घेवया। बरें तेंच शुभ तेंच आमच्या तोंडांतल्यान आमी उलोवचे। दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबा कडल्यान आमी बरें करताना आमकां जायते आडखळी आसा जायते कश्ट आसा कित्याक जेन्ना जेसू आमकां सरळपणी सांगता की तुमकां लाणग्या मदें मेंढरे कशें हांव धाडटा तुमचेर आड दिसतले तुमकां आडखळी आसतली आनी ह्या बरेपणाक शुभ तें उलयताना शुभ वर्तमानान गोवाय दिताना भुरग्यांनी उतरांनी तुमकां जायत्यो आडखळी आसात तुमकां जायते पोस्ट आसात आनी जेसू दुसरे एका जाग्यार आमकां सांगता तुमचोच घरचोच लोक तुमचेर आड म्हणगे तुजें खूद लागसल्लेच मनीस तुका आडखळ आनी तुका कश्टायता हें शुभ वर्तमान परगडटना हें आमकां हांवें जाय आयच्या दिसाक म्हाका घेत आसतना दोन शाणेपणाची कल्पना घेवन घालया देवाच्या काळच्या मनांतलो संदेश पयले सुवातेर शुभ वर्तमान परगडपाचें कार्य आमकां दोन एकल्याक आसा बरें तें उलोवप बरें तें सांगप बऱ्याचो प्रचार करप पूण दुसरे सुवातेर म्हाका बाबा कडल्यान न्हू हें बरें परगडटना म्हजीच मनशां म्हजेर आड जसतली आनी गोंय टू एनकावंटर ऑपोजिशन एंड ऑपरेशन देवाचेर पातयून देवान दिल्लें दिसांव चालीक लागलो आलतार करचीस आयचो निहाळ चालीक लागून आमकां लागले अशें आसता। पेटोलीम गीत गाव्या C21 page 37 उभी राबुया
अच्छा बाबा भयणीन मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागता. कोणवळ्या देवा आमी तुका भोगता ते जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी वांगडी सोड हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवान दिनवासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्व पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्व तळ्यांचे सुख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासू पाबू. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरंभता जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परवडटा. ती परमेश्वर ताचे मोहिमेमूत येण्याक पत्रयता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगा ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र बापा परस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याची सुख्रिस्ताची कूड आनी रह आपले खोशयेन कोश्ट मरण सोसून वयचे आदी कांय हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणले हो तुम्ही समेस्त घेया आनी खाया ती मोजशी कूड तुमचे पासून सफर मोजशी. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स केंद्रीत कनव्यान दिनवास ते आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त घेया आनी हातले पियया हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासने करराचे निरोग पात्रांचे बक्षणे मेळचे तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वरवतले हे म्हज्या उगडासान करा. बाबाटाचो गूट परगटूया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हांव जिविताचो उंडो आनी सोडपणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जे तुजी कुड्यांनी रोगत शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रेंसीस आमच्या भागीमंत बापा फिलिप मेरी आमच्या भोंवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान पडलो. पुनर्जिवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भोंवडीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टपतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बोर जडीत मुखामोर पळयन फाबो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगा ती भागीवन जुजे तिचो पोती भागीवन जुजे वास भागीवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटले तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाबो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तांणी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनां आमच्या सडमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले मागणी सगळी बरोबर उचारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या संसाराचा आमचो दिसपट्टो
सर्वेस्वर सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी, स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा येशू ख्रिस्ताची येण्या आमी मर्मास्यान ओपरेतां. तर आमकां तुजे उदार काकलोटेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या येशू ख्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्तिकां आनी तुजे खुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पोटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजपूत सोयताय सासनांचे आसना सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दिया. देवाचे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ही शेळीच्या जेवणा दाखयल्यान ती आमी सोगली सुभागी. Jesus Thank you.
उभी रहिए प्रार्थ हुई है शेजूचा आणि आमच्या बापा आमच्या अग्न्याचे तसेच कुडीच्या सोर बायटा अख्रिस प्रसाद भो गुणादी कोपत्सा जसे रितीन जेजूचे मरण समरून तातून आमकां माटो मेळ्ळा तशेंच स्वर्गार ताच्या भुजबंतूय आमकां माटो मेळ्ळा हे आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आपलो आशीर्वाद काडूं वचून या क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोवपाच्या वटा गीत घेवया 12 पेज 207